आज जो पावस जो उटांगणाचो पावस झडपा लागले कडेन आसा वो झडत आसा आनीक कमी जावपाचें वयना. एक्चुली हो पावस जो आसा हो काबार जावपाक जाय आसलो आनीक हो काबार न जाल्ले कारणान हांगा खुबशे लोकांक आनीक शेतकारांक त्रास जाल्ले कडेन आसात. ते म्हणलें जाल्यार सगळी शेत पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसात, कितलीशे रस्त्याचे झाडां पडले कडेन आसात. ती झाड जें आसा हें केपें साकून सावड्डी जो मेन रोड गेला तिळामळ हांगा झाड पडले कडेन आसा आनी हें शंकराची झाड पोना तसमें नासलें. हें खंय तरी ह्या पावसाचे हेजेर आनी वार येयल्ले कारणान हें झाड जें आसा हें बस स्टॉपाचेर पडलें आनी ह्या बस स्टॉपाक जो कोण एकटो भितर न्हिदोन आसलो तो खंय तरी मायनर इंजर्ड जाल्लो. ही झाड त्या बस स्टॉपाचेर पडटरीक अर्द रोड सुद्दां हांगा ब्लॉक जावन उरलो आनी हो इन्सिडेंट फाल्यार जाल्ले कारणान कोणाक चडशें कांय जालें ना. आनी हो जर दिसान जातालो जाल्यार थंय बसीचे लोक रावताले बस स्टॉपाक हे कितलेशे इंजर्ड जाताले आनी वायट कितें जाता आसलें.